कार्डोजो आनी हांव बारोडा म्हणटा त्या गांवांत आसा केपें एरिया आनी हांव एक कारणां लागून येयलो. देवाची खोशी आपल्या देवा जाय तें जाता आनी आमचो हो भाव एडमर ऑलिवेरा भाव एक बरो खेळगडी, बरो एक्टर, 16 आसता तेजी आनी देवाचे हेजे प्रमाणे तो एक दुयेंसाक सांपडलो आनी ते दुयेंसांतल्यान ताका आमी सगल्यांनी मागपाकूच जाय. तशेंच हें दुयेंस मातशें ट्रिटमेंट करतलो जाल्यार एक्सपेंडिचर खूब लाखांनी लागता. ताका लागून हांव मागतां, एपील कोत्तां, तुमच्यांनी जाता ते भाशेन फूल पाकळी ताका कंट्रिब्यूट करात आनी ताका ह्या दुयेंसांतल्यान भायर काडपाक आमी सगळे मेळोन ताका मदत करया. तेजी मामी सायडीन आसा ती 2 उतरां सांगतली. म्हजें नांव शामिरा, हांव एडमराली मामा. की बाबा एक दुयेंसाची पिडा जाल्या तुमच्या जाता जाल्यार तुमच्या बापाक तुमच्या मागण्यांनी तुमी दवरचो एक दुयेंसाचे पिडेंतलो भायर सोडपाक आनी तुमच्यांनी कितें जाता जाल्यार म्हाका पूर्ण पाकळी दिवन आदार करचो. तुमच्या बाबाक कितें घेवन मेळपाक. आनी तेजी आंटी 2. म्हजें नांव कासिदा फेर्नांडीस आनी बाब म्हगे नातू व्हड ना. ताका मागणी मागचें तेजे पासत तो बरो जाल्या पुरो म्हूण तेजे तकलेक कितें जालें तें आमकां कांय खबर ना. पूण तें कसले तरेन जालें बाबा ताका मातशें तुमी बरो करपा देवाको मागाय आनी ताका कितें म्हूण तुमचो आदार दिवपा आहा जाल्यार दियाय रे बाबा. हांव मागतां जाता तितले हो शेअर करात कित्याक हें अर्जंट बेसीस आसा आनी जितले आमचे ग्रुप्स आसाय, जितले आमचे वळखीचे आसाय, जावं ते गोंयचे भायर खूंयच आमचो भाव 16 वर्साचो भाव ह्या दुयेंसांतल्यान बेगीन भायर सरल्यार आमचें एक मागणें आसा, आमचो एक आवंडो आसा आनी सगळे मेळोन ताका भायर काडया आनी ताका एक सामकें जे भाशेन तो उमेदीचो भुरगो सामको तीच लायफ ताका बरी मेळोवंक आमी प्रयत्न करया आनी आमी यश मेळटलें, आमी सक्सेस जातले आनी आमी आमचो एडमर बाब परतून साम बरो फुटबॉल खेळोन बरो एक्टींग करून नांव बरें आपल्या माय बायचें आनी गांवचें गोंयचें नांव वयर काडपाक तो जे भाशेन आहा ते भाशेन तें टॅलंट ताका दाखोवपाक मेळटा आनी तो आमच्या बरोबर एकदम सामको एक खांबो आमचो ते भाशेन.